सकाळी फुडें छत्रपती संभाजी महाराज हांच्या पुतळ्याचें अनावरण आज वाचतो आमी केलां आनी ताजें हांव पुजन करून आतांच हांगा आयलां आनी खूब बरें दिसता. हे आमचे सगळे नॅशनल हिरोज म्हणजे आमी छत्रपती शिवाजी महाराज हांचे शौर्य गाथा, वीर गाथा, रयतेचो राजा तो कसो आशिल्लो, सगळ्या लोकांच्या सगळ्या धर्माच्या लोकांक तो घेवन फुडें कसो वतालो हे सगळें आमी आयकलां. आनी त्याच पावलां ताजो चलो म्हणजे छत्रपती संभाजी महाराज हाजेय तितलेच वीर गाथा आसात, तितल्योच ताज्यो पराक्रमी राजा आशिल्लो तो आनी त्यो लोकां पर्यंत पावपाक जाय. आज खंय तरी एका पुतळ्याक पळयतकूच ताजे बद्दल आमकां म्हायती जेन्ना आमकां कळटा नाजाल्यार ताजे बद्दल कोणीय एक धाकटो भुरगो गुगल करता नाजाल्यार आपल्या आवय बापायक विचारता तेन्ना ताका कळपाक जाय की छत्रपती शिवाजी महाराज, छत्रपती संभाजी महाराज हांणी कितें केलां आमच्या खातीर. आनी आज म्हाका दिसता स्वराज्या खातीर, आमच्या राष्ट्रा खातीर तांचें बलिदान जें आसा, सॅक्रिफायसीस आसा, ताच्या खातीर खंय तरी आज आमी सुखाची हांगा उणी घातात. म्हाका दिसता आज जेन्ना छत्रपती संभाजी महाराजाचे पुतळो आमी पळयतात, सायडीनूच आमी क्रिस्तांव प्रगांत खून म्हणजे आमचो फ्रिडम फायटर ताजोय पुतळो पळयतात. ताकाय पळयतकूच आमी वेगळ्या प्रकारचे म्हणजे आमचे फ्रिडम स्ट्रगलान तांचो कितलो मोठो सहभाग आसा तें कळटा. चिखले आमी छत्रपती शिवाजी महाराज पळयतात. आमच्या रेल्वे स्टेशना फुडें दयानंद बांदोडकर आमचो ऑनरेबल पयलींचो CM हाजें आमी हें पळयतात. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसात ज्यो आमकां याद करून दिवपाक आसता की आमच्या राजेनी आमच्या सगळ्या मोठ्या राजांनी कितें सॅक्रिफायसीस करून स्वराज्या खातीर कितें करून ताणें आज हें मेळयल्लें आसा. कोइन्सिडेंटली कालूच छावा पिक्चर VPR स्कुलाच्या भुरग्यांनी हाडिल्लो म्हणजे पॅरंट्सांनी हाडिल्लो आनी तो पळोवपाचो संदी मेळ्ळो. आमकां तर छत्रपती संभाजी महाराजा बद्दल खबर आशिल्लें पूण आमच्या भुरग्यां पर्यंत ह्यो सगळ्यो गोश्टी पावपाक जाय. कित्याक स्वराज्या खातीर, आमच्या राष्ट्रा खातीर हांचे सॅक्रिफायसीस कितें आसा ते आमच्या भुरग्यां खातीर कळूंकूच जाय. आनी आमी पळयलें की 34 ते 36 दीस मुघलांच्या हातून आसून, तावडेन आसून तांचे कशे हालाल केले, तांचे कशे वेदना तांकां दिल्यो, म्हणजे तांचे दोळे काडले, तांचे जिबली कापली, तांची नाकटां ओडून काडली. म्हणजे 34 आमकां हांगा खंय एक दीस कोणें थापट मारले जाल्यार आमकां त्रास जाता आनी अशी वेदना आमच्या राजाक ताणें दिली. आनी तरी सुद्दां स्वराज्या खातीर आनी आपल्या धर्मा खातीर धर्म परिवर्तन न करता म्हणजे आपल्या धर्मा खातीर उबो रावपी राजा संभाजी राजा अनावरण जाता आसतना म्हाका खूब उमेद जाली. आनी हो हिस्ट्री ही सगळी हे आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावची हीच म्हजी इच्छा.